म्युन्सिपाल्टीचो चेअरमॅन आसा तो पण सोशल वर्कान खूब फुडें आसा. मुद्दाम टायम काडून पोरूं हांगासर आयिल्लो संगेश सिंग पांडुरंग शेखर शिरवाडा, त्याच्यानंतर रंगा शेखर शिरवाडा. आणि भुरग्याचा तयार जावले आणि फुडली जी नामां आल्सो तुमचे स्वर सतेरी बाल आरती मंडळ साफड, सत्यनारायण घुमट आरती मंडळ. कारण सतर्क समाजातला एक रिप्रेझेंटेटिव्ह तो हांगासर उच्च पदाचेर पावता. हो जो सतर्क समाजान तो कार्यक्रम घडोवन हाडला. विविध गोंयभर आमचे सतर्कर भाव भुरगीं आसा तांकां सगळ्यांक एकत्र हाडपा खातीर हो आयज मेळावो हो दुसरे फावटीचो मेळावो जाल्लो आसा. बरो प्रतिसाद मेळ्ळा. लोक खुबशे गांव सगळ्या गांवांतसून लोक येयलेले आसा आनी ह्या क्षेत्रांत आमकां लोकांक एक त्यांचे कार्य करता शिक्षण क्षेत्रांत आसूं नाजाल्यार खेळांत आसूं नाजाल्यार फ्रिडम फायटर कोणी आपणाचें योगदान दिलें गोंया राज्य मुक्त करपाक तांकां सगळ्यांक आमी एक टोकन ऑफ लव म्हणून तांकां एक हें दिलां आनी सगळ्यांचो सत्कार केला. असोच हो कार्यक्रम वर्सा घडोवपाचो आनी आमचे जे येणारी पिढी आहा जे बरे कार्य करता तांकां हे प्रोत्साहीत दिवपा खातीर हो कार्यक्रम अवश्य वर्सा जावपाक जाय. विरोधी गांवकर आज आम्ही सुद्धा एज्युकेशन क्षेत्रात पावल मागणी आसा. एज्युकेशन क्षेत्रामध्ये हांवें ह्या वर्सा एक कन्सेप्ट आमचे डिझायन केला आनी हांवें ठरयल्लें आसा वर्साक 50 डॉक्टर हांव दितलो ही शपथ घेतली आसा. 2-3 वर्स लागतले म्हाका. वर्साक 50 डॉक्टर जे आसा न्ही म्हज्या संस्थेंतल्यान म्हजे कडच्यान हांव दितलो आनी 100 IIT NIT लागणारे डॉक्टर हो प्रोसेस सुरू केला आसा. हो एक प्रोसेस तातूंत 10% लोकांना ग्रोथ जाता. परत उरले कितले 90% उरले बरोबर न्ही. तारीख कितें काय आमी आतां परत कालच्या सकयल्यान धरलो बॉटमच्या सकयल सुरवात केली आसा. म्हणजे अशाच तरेच्यो म्हणजे आज ITI म्हणजे करतात काल कशे तरेची आमी ITI म्हणजे नवीन जे ITI स्टुडंट आसा न्ही म्हणजे जो 7वी 8वी 9वी 10वी पर्यंत भुरगो आसा न्ही किंवा 11वी 12वी पर्यंत आसा तो कसो कमवूंक शकता अशा प्रकारचे एक बँगलोर जे आसा न्ही एका फॉरेन कंपनी जे आसा न्ही एक इन्स्टिट्यूट सुरू केल्लें आसा की इलेक्ट्रिसिटी संदर्भात आसा न्ही जो जे सगळें लागण आसा न्ही रोबोट पर्यंत ताणें सुरवात केली आसा. म्हणजे जर फाल्यां ट्रायबल संस्थेन किंवा ट्रायबलाच्या बाकी आर्टिकल सेंटर अशे तरेन इन्स्टिट्यूट आमी उबी करपाक शकता जायत ना. सेंटर कमिटी पडली जर जालें आसत जर जायत न्ही जाल्यार ह्या माध्यमांतल्यान आतां आमकां लागणारो आधुनीक आतांचे जे फुडें येणारे जे टेक्नॉलॉजी आसा ताका देणारो पूरक कसो करून आमी दिवपाक शकतले जायत न्ही जाल्यार त्याय मनशाची गरज आमच्या खातीर जो 7वी 8वी 9वी 12वी पर्यंत आसा की जो ग्रॅज्युएट जाला आर्ट्स ग्रॅज्युएट जाले आपण शिकूंक शकता. आर्ट्स ग्रॅज्युएट जाला हिंदी मराठी ग्रॅज्युएशन केला आनी आमकां नोकरी ना आसा. म्हणजे ह्या मनशा खातीर या अशा सकारात्मक दृश्टीने विचार करून आमकां करचें पडटलें. हांव विश्वास हांव सगळ्यांक म्हणटा की जर आमी सतर्क समाजाचे अशे बुदवंत जर 100 लोक जर जावन आसत जर जायत आनी ह्या येणाऱ्या फुडल्या काळा भितर आसली की आमकां फुडल्या 10-15-20 वर्सांचो एक सतर्क समाज रोडमॅप जर आमी घेवन वचपाक जाय जाल्यार आमी खूब करूंक शकतले. आनी ह्या सगळ्या प्रोसेसाक हांव सतत चिंतन करता. हांव इतलें सांगता म्हजे कडल्यान जी तांकी आसा जे काय म्हाका जो पावर आसा जो म्हजे आयडिया आसा बाकीच्यो आसा त्यो 100% सतर्क समाजाक दिवपा खातीर म्हजे यत्न आसतले. आमी हांव नुसतो भाशण करून गेलो अशें जावचें ना आमकां. आज जर आमी ह्या सतर्क समाज आमी जर असो दीन दुबळो हताश निराश आसत जायत न्ही श्रमदानांतल्यान सुरू करूया. ह्या प्रियो मतदारसंघ भागांत आसा न्ही एक सुद्दां खंय समजा आमची भयण भाव जो आसा न्ही जेका अशा झोपडी किंवा बाकी अशें प्लास्टीक घालून आसा ताजे पूर्णपणे सर्वे करतले. येणाऱ्या 3-4 वर्सां भितर आसा न्ही 100% धर्मांतरे अशें करूंक शकना आमी. हांव इतलें सांगता 50% जे कंट्रिब्युशन आसता तें म्हाजें आसता. म्हणजे समजा त्या घराक लागता आसा जर जायत न्ही जाल्यार 50% म्हणजे म्हाका एक 10 कोटी 15 कोटी 20 कोटी जर म्हाका जर हांगा ह्या मतदारसंघात हाडून जर म्हाका 1 वर्स जावचें ना अशें 2-3 वर्सां भितर आमी करियर आसा ते
सगळे पैसे तुमकां दिवया तयार आसा आणि पयले कोण आसा तुम्ही सगळे मागीर तितले 12,000 लोक करूंक शकना एक तागड्याक हांव एक सायडीन हांव आणि एक सायडीन तुम्ही 12,000 लोक येता म्हणून जबाबदारी कॅप्टन येता म्हणून जबाबदारी हे आमी घेवया आनी करूया आणि जर अशें जर जालें जर जायत जाल्यारच आमच्या या महासंघाचे अध्यक्षाचे बाकी सगळ्याचे एक ट्रस्ट उरतो विश्वास उरतो आणि तो विश्वास सार्थ करपा खातीर आमी काम करूया आणि तुम्ही करतले अशें अपेक्षा व्यक्त करता ह्या वाटेर तुम्ही आपयले म्हणून हांव तुमचे सगळ्यांचे आभार व्यक्त करता आमच्या शेतांत एक दिसाक आमी 100 घरां बांदतात एक दिसाक फेब्रुवारी म्हयन्यात येतलो आपल्या आतमध्ये लोकांचो टायम आसा फेब्रुवारी म्हयन्यात एक दिसाक आमी 100 घरां एका दिसाक सुरू करतले आनी करता आसतना एक घराक 100 स्वयंसेवक आणि 100 घरां 10,000 लोक आमदार आमकां पयशांची लोक ना आमी सरकारचे पयशे वापरना आमी फक्त गांवचे गांवपणा मनीसपण जे आसा जे समृद्ध जाल्ले लोक आसा न्ही तेच आमकां पयशे दियत आसा आमचे स्लोगन आमी लोकां कडेन मागतले शेजाऱ्या खातीर आमी 1 रुपया दियात आनी 1 दीस दियात हो आमचो स्लोगन आनी ह्या सगळ्या स्लोगनार आमी काम करता कुरियांनी हांव इतलें म्हणटा प्रशांत बाबा सांगता तुम्ही जर न्ही म्हाका जर 20% लोक दिता ह्या समाजाचे 20% लोक दिता समजा म्हाका जर ह्या सत्रकार समाजाचे 20% लोक दिता 20% मागीर पळया हांव कितें करता हांव 30% मागीर हांव कशें करता तुम्ही जर म्हाका 20% लोक तूं दिता आसत जायत न्ही फुडल्या 10 वर्सां भितर आसली ज्या सत्रकार समाजाचो 100% लोकांक स्वयंपूर्ण करपाची ताकद आसा सत्रकर महासंघाचो हो मेळावो आज 6वें जाता तातूंत आमी हो आमचो वर्सुकी एकत्रीकरण आमी सगळ्या समाजाचे लोक वेगवेगळ्या जाग्याचेर रावतात ते सगळे एक कडेन येतात दिसभराचे कार्यक्रमाचो आसतात आमी मेळटात आमी सत्रकाराचें व्हडलें कुटुंब अशें मांडटात आनी वेगवेगळ्या तालुक्यांनी रावपी जे लोक आसात ते एक कडेन येतात एक दिसाचो कार्यक्रम जाता आमचे कोण भुरगे बरे परफॉर्म केला तांचो आमी सत्कार करतात जे आमचे कोण ज्येश्ठ सैनीक आसात स्वातंत्र्य सैनीक आसात तांचो सत्कार करतात जे कोण आमचे बरे परफॉर्म केल्ले हे आसात वर्सभराचे तेंचे एकत्रीत करून तांकां उत्साहीत करप आनी जे कितें तेणें समाजाचे समाजा कडल्यान देणें घेतलां ताचें एक प्रोजेक्शन करप असो एक ताचे फाटलो हेतू आसा त्याचे मुळे बाकीचे आमचे जे स्टुडंट्स आसात तांकां ताच्या पासून उर्जा मेळची आनी ताणें फुडें हें करचें आनी समाजाचें एक ऋण जें आमच्या हाती आसा म्हणजे जशें म्हणटात की खंयच्याय समाजांत आमी जल्म घेवं पूण ज्या समाजात जन्म घेतलो त्या समाजाचो आपल्याक गर्व आसपाक जाय त्यामुळे हो सगळो जो समाजान आमकां मदत केल्या त्या समाजाचे आमी थोडेशे ऋणी आसा आनी ते ऋण फारीक करपा खातीर आमी सगळे एक कडेन येतात आनी हो उत्सव मनयतात वास्तवीक सत्रकर समाज हो खूब ल्हान समाज आमची अनेक वर्सां पासूनची मागणी आशिल्ली की हो ओबीसीत ताचें इन्क्लुजन जावचें पूण आमच्या सुदैवान त्या हांगासर गोंयच्या लिस्टांत ओबीसी समाज आसात पूण सेंट्रल लिस्ट जे ओबीसी आसात तातूंत आमचें जाल्लें ना आमचे प्रयत्न आसात आमकां सगळ्या कडल्यान आमी सगळ्या बायोडाटा आनी डाटा एक कडेन करून सगळो आमी धाडलेलो आसात त्यामुळे सेंट्रल लिस्टांत सुद्दां येवचें असो आमचो एक प्रयत्न आसा आयज सत्रकार महासंघाचो दुसरो मेळावो उत्कृश्ट पद्दतीन जाला हांगा सादारणशे कांय नाही 800-850 लोक जाले उपस्थित आशिल्ले सगळ्याचे खेळीमेळी वातावरण जाल्लें हांगा कॉम्पिटिशनाचो उत्कृश्ट प्रतिसाद मेळ्ळो भुरग्यांनी ड्रॉइंग काडलें पळयल्यार सामकें तन भारानूच पळोवपाक येता गोंयभरच्यान लोक कशे कशे वाटेन हांगा आयले आनी तेंच्यांनी सहकार्य केलें म्हाजे कमिटी मेंबर हांगा आशिल्ले सगळ्यांनी उत्कृश्ट काम केलें दिन रात झटोन काम केलें सत्रकार समाजाची अशी जाल्यार भरभर जातली उन्नत जातली सत्रकार समाज फुडें वचपाक वेळ लागपाना म्हाका फुडें वतलो एज्युकेशन फिल्डांत सत्रकार समाज खूब मुखार सरला स्पोर्ट्सान मुखार सरला कल्चर मुखार हे हांगा दाखोवन दिलें आसा आनी असोच फुडें वयचो अशें हांव सत्रकार समाज अध्यक्ष हे सांगता सगळ्याक देव बरें करचो बायले बद्दल